जो काँग्रेसीचो मूळ मुद्दो कितें आसा की उत्पल पर्रीकार ह्या मनशाचेर, त्या नांवा पर्रीकार आसा, विश्वास कसो दवरप की तो आमचो जातलो म्हणून. कारण $1 million question. Utpal अजून पर्यंत इंडिपेंडंट रावला, खंयच्या पार्टीन ते भितर सरना. आनी विथ the hope that केन्ना ना केन्ना पार्टीची दारां ऑटोमॅटिकली ओपन जातली. आनी दामू प्रेजिडेंट जालो तेन्ना ते होपफूल आसले सगळे, इवन पार्सेकार धरून सगळे, की आतां कितें तरी पार्टीन वेगळे बदल जातले आनी आमी इन जातले वा आमची आमच्या ती दारां ओपन जातली. ती मागीर कालांतरान ती जावना. 2 वर्सां दामूचें 1 वर्स जालें, 1 वर्स कंप्लीट जालें प्रेजिडेंट. आडामो घालून दवरला कोण तरी त्या दारार. आडांबो घातला तो हें जावना. आमी बाबुशाक केन्ना अंडर एस्टिमेट करूं जायना. तेजे तो सिस्टमॅटीक दोनूय वटांनी खेळटा, म्हणजे तो दुसऱ्याच्या ग्रुपान थंयच्यो गेम सेट करपाक शकता. लास्ट आमी जेन्ना मनोहर पर्रीकार भायर पडले आनी जेन्ना बाय इलेक्शनाची गजाल येयली तेन्ना पर्रीकार जेन्ना डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून सकयल येयले कॉन्टेस्ट करपाक तेन्ना सिद्धार्थान सीट सोडलेलो. सो जेन्ना पर्रीकार भायर पडले तेन्ना पयलीं हेजो बाबुशाचो स्टेटमेंट आसलो की पर्रीकाराच्या चल्याक टिकेट मेळपाक जाय, तो वारसदार आनी ताका टिकेट ना, सिद्धार्थाक टिकेट मेळपाक जाय असो तेणी स्टेटमेंट केलो, कारण तेणी तेच्या खातीर सीट सोडलेलो. असो म्हणटा एक पब्लीक स्टेटमेंट ऑन कॅमेरा हांवेंनूच घेतलेलो स्टेटमेंट की सिद्धार्थाकूच टिकेट मेळपाक जाय बीजेपी अशें आपल्याक दिसता, कारण तेणी तेच्या खातीर सीट सोडलेलो, आतां तो ताका रिटर्न मेळपाक जाय म्हणून. बीजेपीन अनाउन्समेंट केली सिद्धार्था टिकेट, पळय चल्याक कुशीक दवरलो पर्रीकाराचें म्हणपाक. हो स्टेटमेंट बालभवनाच्या भायर तेणी केलो, पंचायतीचें कसलें इलेक्शन कावंटींग चालू आसलें थंय, म्हणजे पयलीं तेणी एक हें सिद्धार्थाचें ना, म्हणजे असले प्रकारचे अशे अशे प्रकारचे गेम्स बाबुशाक बऱ्यो जमता.